नमस्कार. आम्ही असा सध्या गिरी टू सांगोल्डा जो डायगो चर्च आसा त्या चर्ची फाटल्यान जो रस्तो येता त्या रस्त्याचेर सद्याक आमी आसा. आता हो जो रस्तो जो आसा हो गिरी सांगोल्डाच्यान जो चोगोम रोड पर्वुरी वयता पळय तो इंटरनल रोड आसा. हांगासर एक व्हडलो कॉन्क्रीट ट्रक जो आसा हो हांगासर कोलॅप्स जावन हांगासर पडलेलो आसा, परतो पडलेलो आसा. इन्फॉर्मेशन सद्याक जी मेळ्ळी ती आसा की गिरीच्यान हो लोडीड ट्रक सिमिटाचो लोड आसा ह्या ट्रकान. सगळो सिमिटाचो जो कॉन्क्रीट लोडीड ट्रक जो आसा हो हांगासरल्यान वयतालो. त्याच टायमार खंय ना खंय ताचो बॅलन्स गेलो आनी रस्तो जो आसा हो नेमलो आनी त्या कारणाक लागून तो पलटी शेतान पडलेलो आसा. इंजरीज कोणाक जावंक ना अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक मेळता. पूण हो जो ट्रक परतो पडलो हो काल पडलो अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक मेळल्या. फूल लोडीड आसा, सगळें कॉन्क्रीट भितर आसा. पुराय कितें अपडेट आसा पळय ते हांगासर काही लोकल्स जे आसा त्यांच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो सद्याक प्रयत्न करया. अशी मात इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी की गिरी सांगोळच्यान हो ट्रक जो आसा हो चोगोम रोड आसा पर्वुरी त्या सायडीक वयतालो अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक मेळिल्ली आसा. हांगासर तुमी सद्याक पळोवंक शकता रिटर्निंग वॉलाचे जे काम आसा पळय ते सद्याक चालू आसा. आनी माती जी आसा ही सगळी सद्याक मूव जाल्ली आसा, कित्याक भरपूर पावस सद्याक पडलेलो आसा आनी माती मूव जाल्ल्या कारणान हो ट्रक जेन्ना हांगासरल्यान वयतालो तो टायर जे आसा हे तेजे रोमले आनी ट्रक जो आसा हो परतो हांगासर पडलेलो आसा शेतान. फोर व्हीलर वाले ने वो साइड नहीं दिया, उसकी वजह से वो गाड़ी वाले ने पीछे लिया और क्रेन गाड़ी फंस गया. फंसने के बाद उसके बाद वो क्रेन वाले ने आया और बैलेंस नहीं बना, उसके बाद वो गाड़ी नीचे गया. अच्छा, ये कभी हुआ था? ये कौन से दिन? कल. ओके. और कहाँ पे जा रहा था ये ट्रक, कुछ मालूम पड़ा? ये रास्ता भूल गया था, भूलने की वजह से ये इधर आया. उसको जाना था परवरी में, ये इधर आया. अच्छा, जो गलती से ये रास्ता पकड़ा उसने. गलती तो पहिलो ट्रक उभो आसलो हांगासर आणि फाटली व्हिलां रोमलेली तेजी. ओके. केन्ना हे पडलो केन्ना? रात्री तो धांक पडलो म्हाका दिसता. राती धांक पडलो. ओके, म्हणजे रोमलो तो. रोमलोलो तो, पूण ते दोन क्रेनी येवन ताका काडटाल्यो. ओके. तेंच्या कडेन येयना जाल्यो बॅलन्स ऑफ बॅलन्सान तो शेतान पडलो. शेतान पडलो. कितें ड्रायव्हराक कितें इंजर्ड जालो, कितें कळला? काय नाही. काय जावंक ना. तो रातीक न्हू हो येयल्लो तो मातसो नेमलोलो हांगा आनी मातसो अशें केलें ते पडलो सकयलो डायरेक्ट. म्हणजे तो तितून लोड बीट आहलो भितून हेचो बीन कितें म्हणटा ते बेतो आहलो कॉन्क्रीट आहले पळय तो भितून सगलो आहा. भितून वजनान तो तेवटेन पडलो. एक गाडी वयताली मरे, तेणें सायटीक घेतली. सायटीक घेयना फुडें तो मातसो नेमलो आनी थंयच उरलो तो मागीर. आनी एक अर्द्या वरान सुमार तो मागीर तेवटेन पडलो. ओके. म्हणजे हांगासर कंस्ट्रक्शन सायट कितें काम चालू सध्या? ना, हे आमी रस्तो हांगा हे करताले, रस्तो ते वायंडींग कितें करताले आनी रस्त्याचें काम चालू आहा. काम चालू आहा. आनी हो खंयसून खंय वयतालो ट्रक कितें? आतां हो हांव न्हू खंयसून तो हो येयल्लो आनी तो पर्वरी तेवटेन खंय तरी वयतालो ना, मे बी तेवटेन खंय तरी वयतालो. म्हणजे गिरीच्यान पर्वरी सायडीक वयतालो. एमो रोड कितें म्हणटा हांगासर? सांगोल्डा एरिया पडटा. सांगोल्डा म्हणजे कॉन्क्रीट ट्रक हा हो. कॉन्क्रीट ट्रक आहा. आता आम्ही पावल्या गिरी मोरड हांगासर. जे गिरी डायगो चर्च आसा त्या चर्चीच्या फाटल्यान जो रस्तो वयता गिरी सांगोल्डा त्या रस्त्याच्या सद्याक आमी हांगासर पावलेले आसा. हांगासर आता आमकां एक इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की एक व्हडलो कॉन्क्रीटाचो जो ट्रक आसा हो हांगासर परतो हांगासर पडलेलो आसा. हेची पुराय अपडेट आनी डिटेल जी इन्फॉर्मेशन सद्याक आमकां मेळ्ळ्या ती इन्फॉर्मेशन सद्या अशा तरेन आसा की हो कॉन्क्रीटाचो जो ट्रक आसा हो गिरीच्यान सांगोल्डा रस्त्या वयल्यान जो चोगोम रोड आसा थंयसर वयतालो आनी गव्हर्मेंट ट्रक हो आसा. ह्या ट्रकान सगळे सिमीट हांगासर सद्याक भरलेले आसा. जेन्ना हो ट्रक हांगासरल्यान वयतालो त्याच टायमार समोरच्यान फोर व्हिलर येताली आनी फोर व्हिलर येताली पळय त्या टायमार रस्तो जो आसा हो नेरो असल्या कारणान ताका फुडें वचपाक वाट मेळोंक ना. आनी जेन्ना हो ट्रक जेन्ना फाटी घेतालो त्याच टायमार मातयेन रोमलो फाटलो टायर आनी गाडी जी आसा ही सायडीक गेली. सायडीक गेल्या उपरांत हांगासर जे दोन क्रेनी व्हडल्यो येयल्यो हो ट्रक जो आसा हो काडपा खातीर. जेन्ना काल सांजेच्या टायमार जेन्ना व्हडल्यो क्रेनी हांगासर पावल्यो हो ट्रक काडपा खातीर त्या टायमार तांकां काडपाक जावंक ना आनी जो कंट्रोल आसा पळय तो कंट्रोल तांचो गेलो क्रेनीचो आनी हो ट्रक आसा हो उब्यानीच कोसळोन त्या सायडीक शेतान पडलेलो आसा. जो हो ट्रक हांगासर पडला पळय तो पयर राती हांगासर सांजेच्या टायमार हो ट्रक हांगासर कोसळोन पडलेलो आसा.
हो जो रोड आसा हो आसा गिरी मोरड टू सांगोळटा रस्तो हांगासरल्यान चोगोम रोड पोरुरी वचपाक मेळटा त्या रस्त्याचे सद्याक आमी हांगासर पावलेले आसा जो कॉन्क्रीट ट्रक आसा हेतून पुराय जो ड्रायव्हर आसा हेका इंजरीज कांय जावना अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक मेवलेली आसा पूण सध्या हो ट्रक काडपाचो तेंचें आतां काम चालू आसा एक व्हडली क्रेन जी आसा ही सध्या हांगासर पावलेली आसा आनी फुडें वचून रावलेली आसा आनी थोड्याच वेळान खंय आयज राती हो ट्रक जो आसा हो काडपाचो तांचो प्रयत्न सद्याक चालू आसतलो अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक आमकां मेवलेली आसा अशीच अपडेट तुमकां आमी जी हो ट्रक जो हांगासर कोसळून पडलो आसा शेतान तेचे बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन फुडें आमकां मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदांच तुमचे मेरेन पावयत रावतले पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे गिरीच्यान.